सिकार नामाच्या सामारियाच्या एका नगरांत जेजू पावलो. याकोबाची बांय थंय आसली आनी जेजू चलून चलून थकलोलो देखून एके बांयच्या कांठार बसलो. सुमार दोनपार जाल्लो. सूर्या जाग्यार दोनपारच्या वेळार वताच्या दोगार एक सूर्या जाग्यार पट सूर्या जाग्यार दोनपारच्या वेळार वताच्या दोगार एक सूर्या जाग्यार जेजू बसुल्लो बांयच्या कांठार एक मस्तुरी आयली उदक उबोरच्या जेजू बसुल्लो बांयच्या कांठार एक मस्तुरी आयली उदक उबोरच्या. सामारियाची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली आनी जेजून तिका म्हळें, म्हाका इल्लें पियोंक दिवशी. तूं जुदेव आनी हांव सामारेकान, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन उदक पियोंक मागताय? जेजू तान नेल्लो तकोन पडलोलो उदक मेळत म्हूण तो तेडून आसलो. कोण पडलोलो उदक मेळत म्हूण तो तेडून आसलो. सामारी बायलेन निशेध दाखयलो जुदेव तूं मेळचो ना तुका तेंबो. सामारी बायलेन निशेध दाखयलो जुदेव तूं मेळचो ना तुका तेंबो. देवाचें देणे कसलें तें तुका तर गमलोलें आनी म्हाका इल्लें पियूंक दिवशी अशें म्हणटा तो कोण तो तूं जाणा आसली जाल्यार तूं ताचे कडेन उदक मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. सायबा, तुजे लागीं शिदी कांय ना आनी बांय खोल आसा, तर तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? ए बांयचें उदक पियेतात तांकां सोगल्यांक पोटून तान लागतली, पूण हांव दिता तें उदक पियेतात तांकां खोदींच तान लागची ना. सायबा, तें उदक म्हाका दी अशें म्हाका आनीक तान लागची ना आनी हें उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. वच तुज्या घोवाक आपोवन हाड आनी हांगा ये. म्हाका घोव ना. सारकें तुवें सांगलें, कित्याक तुका पांच घोव आसले आनी तुज्या सांगाता आसा तोवूय तुजो घोव न्हय. जिवीत क्रिस्तान उक्तें केले देव संदेशकार तो म्हूण तिका कळ्ळे. तिचे जिवीत क्रिस्तान उक्तें केले देव संदेशकार तो म्हूण तिका कळ्ळे. किर्णूज वाडले तिच्या ओतम्यांत रेगले जिवीताचे उदक दी म्हूण मागले. किर्णूज वाडले तिच्या ओतम्यांत रेगले जिवीताचे उदक दी म्हूण मागले. सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका कळ्ळें. मेसियस म्हूण गे क्रिस्त येवचो जालो म्हूण हांव जाणो. तो येतलो तेदना आमकां सगलें सांगतलो. हांवूच तो तुजे कडेन उलयता तो. पाकी बायलेक
मोरे सुकूज वाडले सोतांत देव जिवीत तिका मेळ्ळे पातकी बायलेक मोरे सुकूज वाडले सोतांत देव जिवीत तिका मेळ्ळे आपले दार जोणे दुसऱ्यांकूय वाटले आमी दिवया तेणे बाबाडताचे आपले दार जोडे दुसऱ्यांकूय वाटले आमी दिवया तेणे बाबाडताचे आपले दार जोडे दुसऱ्यांकूय वाटले आमी दिवया तेणे बाबाडताचे आपले दार जोडे दुसऱ्यांकूय वाटले आमी दिवया।